देव बरो दीस देव तुमकां समेस्तांक आमी मोंते पेस्ताक करची करंब दोन नमनेर करता हांव एक नाल्ल घालून आनी एक नाल्ल घालनासतना आज हांव तुमकां नाल्ल घालून ताची चटणी करतात आनी ताका आमी तवशें घालून कशी करंब करची तें दाखोवन दिता. तवशाच्या करंबेक हांवें 3 गांवची तवशीं काणगेल्यांत हीं बरीं जातात. हीं म्हणल्यार इंच काणगेया तुमी खाता नाका रोखरू जातात. ताका एक वळें नाल्ल तुमकां चटणी इल्ली सड जायचें म्हण जाल्यार सड नाल्ल घाला आनी नाल्ल वयलोत कांतून घालीचे तो धवो धवो आसाचे पोंदलो न्हय. ताका एक कुडको आलें इल्लीशी आमसाण 3 तरण्यो मिरसांगो हांवें काणगेल्यात. ह्यो तुमकां तिखसाणी कश्यो जाय त्या प्रमाणे तुमी घाला साकोन पळोवन. अर्दो पियाव रुची प्रकार मीठ थोडे पुटी आमसाण घाल्यार ती काळसाण तितकेशे येता तिके ब्रावन कलर येता ताका म्हणून थोडी लिंबोळी घालतात. दोनी अर्दें तें अर्दें यें घालयत या कड घालतात. सो ह्या तिनां पैकी केंचेय तुमी वापरयेत. तुमी आमसाण घालतात जाल्यार आमसाण घाला, लिंबो घालता जाल्यार लिंबो घाला, या तुमी कड घालतात जाल्यार कडी घाला, खंयचेय जाता आमसाणेक आसल्यार जालें. आतां पयलें आमी नारळाची चटणी वाटया. चटणेक आलें, तरणी मिरसांग ती मोण तिके घाला, अर्दो पियाव इल्लीशी आमसाण, नारळ, रुची प्रकार मीठ, ताका इल्लेशें उदक घालचें आनी वाटचें. नारळाची चटणी वांटून जाली तेका आयदनाक ती घालता. तुमकां पातळ जाय जाल्यार इल्लेशें आतां दुतान इल्लें उदक घालूंक आसा हाका, मागीर ती तितकेशें पातळ जाता, मस्त पातळ करनाकात. आतां हाका एक चूर उदक घाल ना, जळजळोवन हाका घालया. हें दुल्लें उदक ताका घालया, मस्त पातळ करनाकात. अळटार आतां ही तवशीं कातरया. कातरतना आमी हांगा तितकेशें घश्टूंचें, कित्याक म्हळ्यार थोडे पटेन ती कोडू आसतात देखून आमी तें घश्टिल्यार ती कोटसान चलता म्हणटात देखून करचें. आतां ताची कात काडून कातरया. आतां ही कातरया थोडी रावंडूच कातरतात. हे मस्त तरणे आसा देखून गिरोप काडूंक ना असो. अर्देंकन कातरया. ही कितले तरणी आसात पळया, बरीं जातात. म्हळ्यार गांवची काणगेल्यार तिंकां रोखरू जातात, खावंक बरीं जातात. आतां हें ताका मिक्स करचें. हें ग्रायंड करतना ताका हांवें इल्लेशें सासांव घाल्लें. तुमकां सांगूंक गूड आसना देखून वाडटाना इल्लेशें सासांव घाला हाका, अर्दें टीस्पून मात्र, चड न्हय. आनी तुमकां
तिखसाण जाय जाल्यार साकोन पळया आनी एक मिरसांग घाला. आमसाण जाय जाल्यार आनी इल्ली आमसाणी घालयत. हें तुमकां पातळ करूंक जाय जाल्यार आनी इल्लेशें उदक घालून पातळ करया. एक चूर उदक ताका घालता तिक्केशें पातळ करया. कशी जाल्या पळया करंब. तवशाची नारळ घालून करंब रेडी आसा. ही बारी सुलभ करूंक तुमी चटणी केल्ल्या बरी करा. मागीर तवशें कातरून ताका मिक्स केल्यार जालें आनी टेस्ट बरी जाता. तिखसाण इल्ली चड जाय जाल्यार एक मिरसांग घाला. आमसांनी साकून पळया. लिंबोई पिडयेत तुमी या दही घालयत. या एक्स्ट्रा तुमकां आमसाण जाय जाल्यार आमसाण घाला. वाडटाना इल्लेशें सासांव हांवें घाल्लें तुमकां सांगूंक हांव विसरली. तुमी घाला एक अर्दें टीस्पून सासांव घाल्यार जालें आनी ताची टेस्ट एकदम बरी जाता. तुमी ह्या मोती फेस्ताक ही करम करा आनी पळया. म्हाका कमेंटा थ्रू तिडसिया. ही रेसिपी तुमकां लायक जाली म्हण चिंता. लायक जाली जाल्यार लायक, शेअर, कमेंट आनी सबस्क्रायब करा. आनी एका व्हिडिओंत आमी मेळया. तवळ मसर टेक केअर. बाय बाय.